गोंयांत आसलेल्यो इव्हॅक्यू प्रॉपर्टीचें निर्मुलन करपाक लागून आमच्या सरकारान 2012 सालान एक बील हाडलें. हें बील एबॉलिशन ऑफ प्रॉपरायटरशीप टायटल्स अँड ग्रँट ऑफ लँड 2014 तेन्नाचे मुख्यमंत्री लेट मनोहर पर्रीकर, तेन्नाचे मयेचे आमदार अदन शेठ हे तेन्ना कार्यरत आसले, त्यांच्या सरकारान हे बील हाडलें. बी जे पी लेट गव्हर्नमेंटान जे बील हाडलें हे सबंद गोंयकारां खातीर हाडलें आनी प्रामुख्यान त्याचो फायदो आमच्या मया खातीर जालो. हेका लागून हांव आमच्या सरकाराचे अभिनंदन करता, आभार मानता स्पीकर सर. तशेंच आतांच्या गव्हर्नमेंटान ह्या बिलान ज्यो सुदारणा केल्यो म्हणून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे हांव आभार मानता स्पीकर सर. आयज आमकां गरज आसा ती आमच्या शेती विशय जी जमीन आमच्या मालकीची जावपाक जाय, हेका लागून अजून एक आमकां अमेंडमेंट हाडचें पडटलें. हांव मागतां स्पीकर सर आमच्या सरकारा कडेन, आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, जे आमकां 5 डॉक्युमेंटाचें बंधन घातलेलें आसा हे एका डॉक्युमेंटाक दिल्या नंतर ह्यो शेताच्यो सगळ्यो जमनी आमच्या ताब्यांत येतल्यो अशें एश्युरंस दिवचे स्पीकर सर. तशेंच हे जे बील हाडलेले आसले हे बिलाचे सगळ्यांक फायदो जाल्लो आसा, आयज सनदी मेळ्ळेले आसा. आनी हे जे बील जाल्लें आसा हे आमच्या भारतीय संविधानाचे म्हणजे इंडियन कॉन्स्टिट्युशनच्या 9 शेड्युलांत घालचे अशें हांव स्ट्रॉंगली डिमांड करतां स्पीकर सर, जेणे करून हे बील खंय चॅलेंज जावचे ना असो हो एक प्रयास आमच्या सरकारान करचो अशें मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर, फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक खंय तरी नोकऱ्यो मेळना हे 2013 पासून नवें रजिस्ट्रेशन जायना अशें म्हाका एक लॅटर येयल्लें आसा. हेजेर सुद्दां सरकारान आमच्या विचार करचो आनी ज्यो न कळत कोणाची जर एप्लिकेशनां उरल्या पेंडींग जाल्यार ती ग्राह्य धरची आनी ह्या फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक सर्वीस मेळपाक लागून न्याय दिवचो अशें मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर, पी डब्ल्यू डी डिपार्टमेंटान जी कामां आमच्या मय मतदारसंघान केल्लीं आसा ताका लागून ते रोड आसूं, कलवड आसूं किंवां अन्य अनेक प्रकल्प आसूं त्या बद्दल हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांचे तशेंच आमचे सगळे स्टाफ PCE SCE सगळे ज्युनियर इंजिनियर सगळ्यांचे हांव मना काळजांसून अभिनंदन करता आनी तेंचे आभार मानता. स्पीकर सर, जी डॅवलॉपमेंट कामां जाल्लीं आसा तितून वेगवेगळे प्रकल्प आसा. तशेंच आयज जो आमच्या सालवादोर द मुंद चोडण ब्रिज जे जावपाचें आसा ताका जे 250 कोटीचे फायनान्शियल बजट जाल्लें आसा हे खंय तरी 2-3 वर्सां पयलीं जाल्लें, पण आतां थोडे सुदारीत करचे पडटले आनी थोडेशे आनीक बजटान पयशाचे अरेंजमेंट आमकां करचे पडटले स्पीकर सर. म्हूण मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हे सुद्दां लक्षांत घेवन आमच्या ह्या जोडण सालवादोर द मुंद ह्या ब्रिजा खातीर हेल्प करचे स्पीकर सर. येस. तशेंच स्पीकर सर, आमचे जे एकूच मिनट घेता आमचे जे फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीस आसा तशेंच पुलीस जे आसा हे बरें काम करीत आसात. फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीसांक योग्य त्या पद्दतीन आमच्या दिवचले सेंटराचेर एक आनी एक वेहिकल जाय पडटली ती प्रोवायड करची, तशेंच तांकां जे जनरेटर्स जाय पडटा ते प्रोवायड करचे अशें मागता स्पीकर सर. आमचे गोवा पुलीस बरें काम करता पण थोडेशे अलर्ट आनीक आसपाक जाय, मोर डिसिप्लीन आसपाक जाय ते आनी दे शूड एक्ट प्रॉम्प्टली विदाउट एनी फियर.